फाटल्या एका म्हयने पयलीं हांवें एक सुतो वाचलो की डेड लायनीत सुद्दां करंट पास जालो जाल्यार तें आमच्या लायनमॅन हेल्पर इलेक्ट्रिशियना इंजिनियराक कळना आनी त्या खातीर असो एक इंस्ट्रुमेंट आमी तयार करपाक गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीक सांगला की सादारण एका मिटराच्या आसपास जर सुद्दां गेले आनी येदा कदाचीत करंट जर वायरींतल्यान किंवा बाकीच्या इंस्ट्रुमेंटांतल्यान पास जाता जाल्यार जे घडयाळ आसा तिका अलार्म लागता आनी हेल्मेट आसा ताका बीप आसता आनी त्या प्रमाणे आज जे डेमो सगळे पत्रकारांनी मिडियांनी आनी आमी पळयले तातूंत आमकां तें दिसून आयलें आतां हें सगळें काम जें केलां गोवा इंजिनियरींग कॉलेज अंडर द लिडरशीप ऑफ प्रिंसिपल आनी ताजे बरोबर 2 प्रोफेसर हेड ऑफ द डिपार्टमेंट कुंकळकार आनी प्रियोळकार आनी 2 भुरगे आमचे नायक आनी कुडचडकार आनी तें केलां आनी फुडलें सगळें जें एक्सप्लेन आसा रिगार्डींग दीस डेमो हें तुमकां आमचो प्रियोळकार हो करतलो आनी त्या नंतर आमचे वटेन पावर डिपार्टमेंटा वटेन आमचो सी उलयतलो आनी त्या नंतर परत हांव उलयतलो मदीं जाय जाल्यार प्रिंसिपलूय उलयतलो. ही जी आमी पावर सेफ्टी डिवायस डेवलप केल्या ताजी आमकां प्रेरणा अशी आसली की खूब हांगा एक्सिडंट जाताले आनी आमचे कडेन अशी डिवायस अवेलेबल नाशिल्ली सो हांवें म्हज्या स्टुडंटांक सांगलें की असो असो प्रॉब्लम स्टेटमेंट आसा आनी तुमी ताजेर विचार करात आनी आमी एक सोल्युशन ताका प्रोवायड करपाक शकता. सो आमी रिसर्च केलो आनी ताजे वयल्यान ही डिवायस आमी डेवलप केली आनी आमी ताजे खूब टेस्ट घेतले. पयलीं आमी लॅबान टेस्ट केल्यो सगळे आनी मागीर आमी सबस्टेशनाचेर गेले लायनमॅन मागीर लो वोल्टेज लायनीचेर टेस्ट केली 11 केवीचेर केली आनी सगळे कडेन आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आनी आमकां हातूंत खूब कॉपरेशन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या ऑफिशल्सांचे मेळ्ळें आनी ह्या हातूंतल्यान ही डिवायस इतली सेन्सिटीव आसता की इवन लिकेज सुद्दां आसत जाल्यार आमची डिवायस दाखयता आनी तातूंतल्यान खूब जाणांचे लायफ सेव जाता आनी ही डिवायस नॉट ओन्ली फॉर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बट इट कॅन बी यूज फॉर ऑल इंडस्ट्रीज एट एनी वोल्टेज लेवल आनी ही डिवायस जर यूज केली आनी ही डिवायस खूब एफोर्डेबल आसा आनी सेन्सिटीव आसा प्लस ड्युरेबल आसा आनी ती इजी टू यूज व्हेरी कन्विनियंट आनी इजी टू यूज आसा. सो जर ही डिवायस यूज केली जाल्यार इट वील हेल्प टू सेव द लायफ आनी इन टर्न एक तो मोरल बुस्टर जातलो की आमकां म्हणजे लायनमॅना खातीर की ही सेफ्टी डिवायस आमच्या हातान आसा आनी आमकां एक्सिडंट जावपाक शकना आनी ते रिनोवेशन किंवा जेन्ना पळय ते ऑपरेशन आनी मेंटेनन्स करता तांची एफिशियन्सी वाडटली आनी ते बरें काम करतले. सो ही डिवायस खूब युजफूल आसा आनी म्हाका दिसता की आमकां असो सपोर्ट मेळपाक जाय फ्रॉम डिपार्टमेंट आनी डिपार्टमेंटान ती डिवायस घेवपाक जाय सो दॅट वी कॅन गो हेड आनी बिल्ड म्हणजे हाजे फर्दर वर्जन सुद्दां आमी रेडी करपाक सोदता ताका एडिशनल फिचर्स आमी प्रोवायड करतले आनी तातूंतल्यान ती डिवायस खूब युजफूल जातली. हांव ताका एड करपाक सोदता की आज चड करून घरांनी आमी इनवर्टर वापरतात आनी हो इनवर्टर ऑनलायन आशिल्ल्या कारणान कितें जाता जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट खंयच्या लायनीचेर बाबा किंवा ट्रान्सफॉर्मराचेर काम घेता हातान तेन्ना ते आपले पर्यंत सगळो प्रयत्न करतात ते स्विच ऑफ करतात क्लॅम्प स्विचीस ऑन करतात ब्रेकर पोल्स ऑफ करतात आनी समजता की आतां लायन डेड जाली म्हणून पूण जाता कितें ते इनवर्टर मातशें आमी खूब वेळा घेतली एन्ड हांव एक सांगूंक सोदता की हो डिवायस म्हाका इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट म्हाका मेनटेन केलो आनी यूज केलो सारको तर असले एक्सिडंट खूब खूब कमी जातले आनी जिवीत हानी खूब कमी जातली म्हणून हांव मागतां गव्हर्मेंटा कडेन हांणी हो प्रमोट करचो आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तो डिवायस घेवचो आनी तो यूज करपाक बंधनकारक करचें. डिस्टन्स कितले आसपाक जाय तुमचे क्वेश्चन मागीर विचारा सगळे उलयले. Yeah, just adding to what the head of the department was saying, this happens particularly with generators and with the solar energy panels because we are adding lot of solar energy panels into the system, grid connected है, तो कभी-कभी
कभी जनरेटर ऑन करते हैं, बड़े बड़े जनरेटर ऑन हो जाता है, then there is a reverse feed as sir was telling. In addition to UPS, I think this is where the biggest challenge is. So this device will protect and make sure that there are no accidents, and that's the biggest advantage of this. तुमकां सगळ्यांक गोंयकारांक आनी आमकां डिपार्टमेंटाक सगळ्यांक खबर आसा हालींच कितलेशेच एक्सिडेंट जाता इलेक्ट्रिकेशन जाता एक्सिडेंट वाडटा कित्याक आतां सोलर जनरेशन जाता इनवर्टर सगळ्यांक एक्चुली सगळ्यांक घरां आमी इनवर्टर्स यूज करतात थ्रू इनवर्टर्स आमी हालींच एक केस आशिल्ली फूल सप्लाय आमी स्विच ऑफ केली डिस्कनेक्ट केली अर्थूय केली तरीकूय आमचो एक लायन हेल्पर पिड्यार जालो एक्सपायर्ड जालो आनी अशें कित्याक जाता इतली काळजी घेतल्या उपरांत लेगून अशें आमकां एक प्रश्न आहलो आनी कॉन्फिडन्स लेवल आमचे लायन हेल्पर एसिस्टंट लायनमॅन आनी लायनमॅन तांचो कॉन्फिडन्स सामको लो जाल्लो की आमी सगळी काळजी घेवन जेन्ना आमी चॅक करता तरीकूय केन्नाय शॉक येवन एक मरण येता आनी आमकां खूब दूख जाता आनी कॉन्फिडन्सूय काम करपाचो वता आयज एक बरी पोस्ट आमच्या GEC अंडर द लिडरशीप ऑफ हेड ऑफ द डिपार्टमेंट कोंकणकर सर आनी एक जयेश पिळकर हांच्या आदारान ह्या दोन भुरग्यांनी हे बरो एक प्रयत्न करून एक 2 डिवायस हाडलेले आसा एक सेफ्टी हेल्मेट आतां सेफ्टी हेल्मेट आमच्या माथ्यार आमी घालपाकूच जाय सो कितें एक एडिशनल कितेंच वस्त व्हरपाची गरज ना तें हेल्मेट वता आसतना एक एडिशनल आमकां एक प्रिकॉशन आनी एक प्रिवेंशन बाबा इलेक्ट्रिसिटी लागीं येयली आनी जशें जयेश भवन म्हणला की इवन लिकेज ती इतले सेन्सिटीव आसा की लिकेजूय कळटा इनकेस इतली सेन्सिटीव आसतना खरेंच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाकूच न्हय खंयच्याय इंडस्ट्रीक कोणूय लायव्ह वायराक काम करता तेन्ना बऱ्याक पडटली तशेंच एक हेल्मेटा बाबत तुमी एक रिस्ट बेल्ट त्या प्रमाणे ते बीप जाता आनी तेजेर सेकेंडरी सो 2 मानीस आमी ऑफ करतात दुसरे आमी डिस्चार्ज रोड लायता आनी तिसरे एक हेल्मेट आनी रिस्ट कांय हातीन धरून नासतना कसलेंच एक वजन नासतना समज हे 2 आमी वस्तू उपकारीत उपेग केलो जाल्यार म्हाका दिसता एक्सिडेंट झिरो जातले आनी हांव कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदतां आनी कमेंट एफर्ट्स ऑफ GEC गोवा इंजिनियरींग कॉलेज प्रिंसिपल हेड ऑफ द डिपार्टमेंट आनी जयेश बाब खरेंच ही बरी एक लो कॉस्ट डिवायस तेमी एक न्ही 2 काडलेले आसा आनी हो आमी सगळ्यांनी यूज केल्यार म्हाका दिसता आमच्या डिपार्टमेंटाक आनी आमच्या गोंयांत खूब बरें पडटलें आमचे कृपाशंकर प्रिंसिपल हेड ऑफ द डिपार्टमेंट कुंकळकार आणि त्यानंतर ज्यांनी हे सगळे प्रयत्न दोन्ही भुरग्यांक घेवन केले ते बाब प्रियोळकर आणि आमचे चीफ इंजिनियर बाब स्टिफन हांच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यो टॅक्निकल गोश्टी तुमी आयकल्यो आज म्हाका खूब आनंद जाता जेन्ना हो डिपार्टमेंट म्हजे कडेन आयलो तेन्ना इनोवेटीव आयडियाज करपाचें मनांत दवरून आमी चीफ इंजिनियर आनी ताचो सगळो स्टाफ हांणी चालू केलें आनी जेन्ना अशें एक्सिडेंट जावपाक लागले आनी टिका जावपाक लागले तेन्ना खंय तरी आमचोय प्रयत्न आसपाक जाय की योग्य प्रमाणे हे जे एक्सिडेंट जाता ते कमी करप आनी लायफ लोकांचे आमचे जे लायनमॅन आसा लायन हेल्पर आसा इलेक्ट्रिशियन आसा ते जे तांकां शॉक येवन तांकां जे मरण येता किंवा इतर गोश्टी जाता ते बंद जावपाक जाय आनी त्या खातीर आमचो तो प्रयत्न आशिल्लो आनी त्या खातीर हे गेले 2 म्हयने पयलीं सुतोवाच केलो गोवा इंजिनियरींग कॉलेजच्या प्रिंसिपल हेड ऑफ द डिपार्टमेंटाक आनी तांकां सांगलें की तुमी असो एक इंस्ट्रुमेंट सेफ्टी मेजरा खातीर करा जाणें लोकांचें लायफ उरतलें आनी सेव जातलें आज म्हाका अशेंय कळून आयलें की हो जो इंस्ट्रुमेंट तांणी तयार केला तो फक्त पावर डिपार्टमेंटा खातीरूच ना तर सबंद गोंयचे इंडस्ट्रियल लेवलाक ज्यो एक युनिट्स इलेक्ट्रिकल युनिट्स आसूं किंवा मशिनरी युनिट्स आसूं हांकांय हो युजफूल आसा त्या खातीर एक बरी गोश्ट आज परत एकदां पावर डिपार्टमेंट गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आनी हेका आमकां सदांच आशिर्वाद जो मेळ्ळा तो माननीय मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंत आज हाका आधार दिवपा खातीर गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन हे तयार करपाक मुखार सरचें अशें नमूद करता आनी जें कितें फुडल्या 2 म्हयन्यांत हें सगळें प्रॅक्टीस दिलो तेन्नाच ताका बीप येवपाक जाता जसो घड्याळ ताणें ट्रान्सफॉर्मराच्या हाजे कडेन दवरली सादारण 1 मिटराचेर तर थंय ताका बीप येवपाक लागलो
सो जेन्ना चुकून जर कोणालो करंट आयलो ताका कोण काय पूण त्या वेळार कितें तरी उपाय आसतलो आनी हाजे फुडें ऑनवर्ड ह्यो गोश्टी जायत वतल्यो. तेका तो अर्थिंग रॉड दिसता म्हाका यूज करपाक. अर्थिंग हे वीक आसात त्या बद्दल ना हें दुमत ना कारण खूब जाण घरां बांदता आनी तेजे अर्थिंग म्हणजे जे आमचे नॉर्म्स आसा ताचे पेक्षा कमी घालता. फॉर एग्जाम्पल एक घराचो बोंगरो आसा जाल्यार ताका मिनिमम 1.5 मीटर डीप ताका सगळे कॅटेगरीज दिल्ले आसा कितें कितें घालपाक जाय तें सगळें सँड कितली घालपाक जाय कोळसो कितलो घालपाक जाय तें कोण करना. त्या खातीर ह्यो गोश्टी खूब अडचणीच्यो जाल्या आमकांय जाल्या आनी लोक ते न केल्ल्यान ताका प्रत्येक वेळा फायनूय मारूंक शकना हें आमी लक्षांत दवरचें. आनी सर मिनिमम कितलो वॉल्ट डिटेक्ट करता तो म्हणल्यार मिनिमम कितलो पावर जर हें जाता जाल्यार सेन्स करता काय डिवायस. असं तितलो पावर असल्या बरोबर सेन्स जाता अशें आसतलें. Volts डिस्टन्स मिनिमम करंट आनी इक्विपमेंट डिस्टन्स डिस्टन्स 1.5 मीटर डिस्टन्साचेर तो डिटेक्ट करपाक लागता लो वोल्टेज. 1.5 मीटर म्हणजे 230 वोल्ट एलटी लायन्स. जर वोल्टेज लेवल वाडली जाल्यार तो म्हणजे चड डिस्टन्साचेर डिटेक्ट करतलो आनी इट कॅन डिटेक्ट एनी वोल्टेज लेवल. हाय टेन्शन हय हाय टेन्शनान सारको एकदा 230 तो डिटेक्ट करपाक लागलो सगळे वोल्टेज लेवल तो डिटेक्ट करतलो. ते कोण इलेक्ट्रिक फिटिंग करता हय, घरात हय, हय. फायदो सगळ्याकडे फायदो आसता. कसल्या लायटीचें काम आसूं न्ही मोमेंट तेका लागीं आयलो लायट लायन लायन म्हणून ते वाजपाक लागता. सो आतां हे डिझायन बी खात्यान अप्रूव केलो म्हणजे तुम्ही मान्य केलो ते करपाचें आसा. डेमो आज तुम्ही जे पळयला ते डेमो जेन्ना सगळो प्रॉडक्ट तयार जातलो तेन्ना आमी लॉन्च करतले त्याचें उद्घाटन आमी करतले. सो काय तेका अपेक्षा कितलो अजून टायम लागतलो. रिस्ट फॉर लायट पेटपाक लागता आनी बीप येता तेका अजून दोन्ही. The cost is not also much bigger. It will be less than सगळे कॉस्ट काडल्या 1500 भितर पडटलो अशें म्हाका दिसता. कोणाचो प्राण वाचताले 1500 पडले. when it is done mass production that is going सो आत्तां हांव ताचेर कॉस्टाचेर हांव कांय उलयना कारण दीस इज अ न्यू टॅक्नीक. बॅटरी पावर टॅक्नॉलॉजी घेवन आमकां मुखार वचपाक जाय. सो हे फायनल आतां तुम्ही लॉन्च करते कितलो अजून टायम 1 महिना 2 महिने वतले काय टेस्टिंग आणि बाकीचे सगळे आमकां फॉर्मेलिटीज करच्यो पडटा आनी जो पर्यंत फॉर्मेलिटीज कंप्लीट जायना तो पर्यंत आमी ते करूंक शकना. फॉर्मेलिटीज करपाक आमकां थोडे टायम जाय. सो तुम्ही जीएसी कडल्यानूच ते घेतले न्ही हेल्मेट्स. जीएसी करता जाल्यार पळोवपाक जाय नाजाल्यार कोणा तरी एजन्सीक ते दिवचे पडटले आनी जीएसीन ते दिवचे पडटले जाल्यार आमी तरी दिवचे. टॅक हें जें आसा टॅक्निकल हें फॉर्मुला जीएसी दितली. पेटंट किंवा रायट्स जीएसी उरपाक जाय अदर टेक्नॉलॉजी कंपनी ना ना ताचे मॉडिफाईड वर्जन जशे आयले ते आमी ते पेटंट करतले. त्याच्यार आमी आतां उलोवन काय फायदो ना. R&D बीन खंय जातली ताजेर. R&D हें आसतलें तेजी R&D करची हे प्रश्न आसा ते सगळे मागीर येतले. ते तांकां खबर आसतलो ना. बट जीएसी कितरी इन्कम येतलो हातूंतल्यान प्रोडक्टांतल्यान. There are two ways that we can take it forward. We have done this type of project also earlier. One is we have to calibrate. What we have to now do in the next stage before we market it or give it to the electricity department, calibration we have to do. That is a very important packaging and calibration because we don't want any further issues whether it is calibrated because there will be a lot of questions that will be asked by international and national level agencies whether this device has been properly tested, certified. So we have to get it tested and certified. That will take some time. Secondly, if our students will become entrepreneurs, it will become a very nice thing because Goa wants Atmanirbhar Bharat hai, Swaympurna Goa hai. So we are just motivating them to become entrepreneurs. They themselves will start. So whether GEC has got any stake in that, if they want to do, we will be very happy. We want to motivate our students to become entrepreneurs and stand on their own legs. That is very Thank you, sir.